प्रथम जाम देवालय स्मरण करून हांगा म्हणल्यार सर्वांकय प्रितीन आशीर्वाद करता. आज आमी व्हड एक क्षेत्रांत आसा ती समज सांगल्यार भारताच्यो कडे देशाचे कडे भागाक आमी केदनाय कशें सांगचे आसे तू हिमाचल सेतू म्हळ्यार धनुष्कोडी सांगतात मागीर खंय हिमाचल हिमालय म्हळ्यार बद्रीनाथ आमी बद्री वता ती थंय लास्ट इंडियन ग्राम माना आमगेलो वेदव्यासान आसूचे थंय असना व्यासान बरयलें गुहन आसता तशीच सांगू गेल्या रे कडेच आमगेले जाल्यार हांगा कोणें सांगना ती कडे गांव म्हळ्यार रामेश्वरम से धनुष्कोटी शिरवेक एक प्रसिद्ध म्हळ्यार खंयचे म्हळ्यार दक्षिण भारतांतले अत्यंत पावन क्षेत्र म्हळ्यार रामेश्वरम. आता आमी पुस्तकार थंयच्या बरोबर लास्ट इंडियन सिटी म्हळ्यार गांव म्हळ्यार इंदिरा पॉयंट म्हूण असो कोणें ते इंदिरा पॉयंट राबताय म्हण आमकां गोतना. सांगितलें जाल्यार आमगेल खंयचे धनुष्कोडी प्रधान एक गांव जावन आशिल्लो खंयचो धनुष्कोडी. रामेश्वरम 1964 फुडें व्हड एक गांवूय व्हड एक क्षेत्र म्हळ्यार धनुष्कोडी. कितें जालें सायक्लोन म्हणटात व्हड सायक्लोन न्हू धनुष्कोडी सर्वय नाश जाली. मागीर ह्यो गांव वाडलो हांगा रामान प्रतिश्ठ केल्या वय जाल्यार आमकां श्रेष्ठ म्हळ्यार खंयचे म्हळ्यार धनुष्कोडी. फुडें व्हड गांव म्हळ्यार धनुष्कोडी. आज जाल्यार तुमी थंय पळयल्या कळटलें आज तांणी दवरल्या रेल्वे स्तंभ रेल्वे स्टेशन फुडें ते एक 10 वर्ष फुडें आमी चमकलां थी थंय वचूंक जीपार वचूंक आज कसऱ्या सरकारान रोड केला. फुडें ते तशी अशी व्हड गांव आमगेल स्वाम्यान जाल्यार रामेश्वरमांत हांगा मोठो आसा जाल्यार ते क्षेत्रांत आमगेल देवान बसून पूजा करूं काम ते गेस्ट हाऊस वचून आतां ताणें सांगीन दुगून आमी सांगता ती ते गेस्ट हाऊस वचून एक गेस्ट हाऊस घेवन ते क्षेत्रांत देवाल पुजेचें आमकां थंय पुजा केल्या 2 दिवस काम केल्या हांगा मोठो आसा सांगेल वर्त गे तुत्तुल व्हड क्षेत्र धनुष्कोडी. कित्या रामान विशेष जावन सेतू बंधन करून दिलो गांव तो आमकां विशेष लंका देश जावन आमगेलोच वच्चे तशें केलें मात्र अभयम सर्वभूतेभ्यः कोणगे मिगेल शरण येता तांकां अभय दिता म्हळ्यार एक उत्तम दृष्टांत दिलो गांव धनुष्कोडी नाल्यार अथवा रामेश्वरम कितले किलोमीटर रे जाल्यार धनुष्कोडी प्रधान आमकां वैष्णवांक जाल्यार सर्वांकय आज गेले रामेश्वरम जालें इतलेंच. हांगा हे रामेश्वरम सांगता ती हांगाचे देव कोण प्रधान कळटा की आमी रामनाथू म्हणटा न्ही सेतू माधव आत्तेन जाल्यार हांगा तर पितृ कार्य करता जाल्यार
कोणे रामनाथान क्षेत्र म्हणून सांगना ते सेतु माधव क्षेत्रे म्हणतात भास्कर क्षेत्रे सेतु माधव क्षेत्रे पळया भारताचे चतुर्धाम म्हणतात आज चतुर्धाम मेला गेल माते आंगंचरे यमुनोत्री गंगोत्री केदार बद्री वैणव जल यथार्थ देशाचे चतुर्धाम म्हणून सांगूचे ये रामेश्वरम तू गेले पुरी आणि एक द्वारका एक बद्रीनाथ अथवा केदारनाथ असो चतुर्धाम बद्रीनाथच केदारधाम तेच खातीर चार मठ केलेले शंकराचार्यानं ये चारी क्षेत्रांत कोण देव एकडे सेतु माधव एकडे पुरी जगन्नाथ एकडे परमात्मा कृष्ण एकडे बद्री नारायण चारी वैष्णवच सर्गे आम्ही आमका सिक्कोमचे चरित्र की ज्याला यथार्थ काढू गेले अरे आम्ही वैष्णवान सांगते नाही पळेला अरे वैणव ये दवळपुराचुचे हे क्षेत्रांतूळ देव कोण ये क्षेत्र मला सेतु माधव ये क्षेत्रांतू रामचंद्र येवनु सेतु बंधन करून दिल्याने हेच क्षेत्रांतू विभीषण जाणे सर्वांनी तिरस्कार केलो ताका काणका तो शत्रुपक्षांतून आयलेलो एकले एक मनशान हनुमंतान देवा तू सांगिने ना सर अभय दिता धीमगा तुका शरण आयलेले आणि कोणाच्या पुरम हे हनुमंतान उतर ऐकून अभय दिलो गाव यो आणि सेतु बंधन केल्याने कसं एक सेतु बंधन पूरा रामू रामू म्हणजे आणि फातोर घालचे पुरा मुणा वताल खाई राम म्हणते फातरात बोरून घालचे आणि पुरा वेर रबिल सांगता ती आम्ही सांगता अरळी सेवे चन्नी तीन जलरी देवाल सेव केली सेतु बंधन करचना तसले क्षेत्र आमका दिसता आम्ही म्हणता ती बांधारे ते पद कितलो वानरांनी कोणे मनुष्याने देवाल सेल केल्या देवरूप राहिलेले वानरांनी अंग दुखून फातोर घाल 12 की 14 किलोमीटर 20 किलोमीटर सेतु बंधन निर्माण कोरनो देव चमकलो सगळे चरित्र कल्लारी देवाला अशी एक केले नसवे देवान आता देवाने केल्यानच खंच गोवर्धन पर्वत 7 दिवस उभार दवरलो जाल्यार कृष्णानेश केले जल देवान तागेल सेवा करूक एक सर्वांक मेळोवन एक तो नाही सर्वांक मेळोवन देवाल सेवा करून तागेल खंचे सीतान्वेषणाक सीतेक बापा आसाडचे तशें केल्याने तसले क्षेत्र जाल्ले सेतु बंधन केले बंधून रावणा संहार केलो पळया रे रामाक हे सेतु बंधन करूंक म्हणसवे तो परमात्मा ताणे आम्ही अर्जुनानस केंपा बायंतू एक बॉल गेलो खंय वय कितें बॉल गेला खंय तो बॉल गच्चे आनीक आणि ती केले म्हणतो बोलू काढ का बाय तुकून किती केले म्हणलं अर्जुनान एक बाण अंदुकून सोडलं की ते बाण सोडू ते बोळाक पेट्टू येवन म्हण गेची ते बाणू लागून तो बाण आंदुला एकामक्षी कान तो आडू जाले हेची रामान वालील परीक्षण करचना एक बाणान कितल की साल रूक मारला रामालो अर्जुनालो एक बाणू व्यर्थ कर नाखे तो रामाल करतो नक्का किती केल्या रे वरुण ऐकणा के समुद्रा अधिपती कसन करचे ताणे एक बाण कालोल खे रामान भीव नाही लाखे वरुण
माका संहार करता तवल देवाक हांगेल कोणाले गती असेल बाण निर्माण करी आता का लंगा जल रे सर्वांके ते सौभाग्य दिम का आम्ही मनावर का झालं नसा देव परमात्मा तो वरुणान संपूर्ण सोडता मगीन काय उद्दाक नाक कराय आवा बंद सेतु बंधन करता वरुणान सोड दिले काही ना त्याला बच्चू नेम जाना जवा कित्या तांका ते सौभाग्य जाम का मात्र नाही मुक्कारी अंग रामनाथाक प्रतिष्ठा करच्या कस कित्या महादेवाक प्रतिष्ठा तैल धारयंते मनसु कोडू हरियल्ली चांग देवाल भक्ती दीम काजल ना महादेवान खै आणि कोणही नाही आमक देवाचेर भक्ती दीम चितान खै तवले भक्ती दीम काजल आम्ही आराधन करता यद्यत आचर्य श्रेष्ठ दत्तदेव दरोजन धयत प्रमाणम गुरुदे लोकस्तदन वर्तते रामान आराधन केल्या येत्या आमदा कोण दिता तुम्ही कराय ताण तर भक्ती दिम गाजलेली त्या खातीर ताका प्रतिष्ठा केली मात्र नाही लोकांतू पुराणा सांगता ती कित्या रे ब्रह्महत्या पाप केला रे ते सेदू बंधन केल्यान पळेला पुरो म्हण आता ब्रिड्ज नाही रे केल्यान पळेला पुरो होड ब्रह्महत्या पाप केल्यान कोण आहे महादेवा तागेल ते पाप वच्च म्हणून उत्प्रेक्ष करता कोण मेला वादिराज ते खातीर काही रामनाथाक अंग प्रतिष्ठा करून दिलेली देवान ते काळात देवाक अंग आराधन करून येतात एक क्षेत्रांत रामनाथ ताचे पुढे सेतू माधव वस तेच अंगा आमगेले काम उठू कशी आता पुरा सुकृदेन स्वामी सुकृदेन स्वाम्या काला जलल मोठू यो पळया आमगेल काशी निक ये रामनाथ एक संबंध अस ये रामेश्वरमाक कसोल संबंध अंगाची रेव काशी विश्वनाथ अभिषेक कोरकाक थेन दुकून गंगा जलानु अंग रामनाथ अंगा कोणाक विश्व आका महादेवा अभिषेक कोरकाक रामनाथाक काशी आणि रामेश्वर आमगाल मोठ गोंचो काशी अंगा रामेश्वर संबंध मंगलारे यो मोठो तिन्नी जावचारी मोठो यो आम गेलो चरताव उपेन स्वाम्याल कालाक कलिंग प्रभू ना रामनाथ रायाल घेऊन दिले नाही क्षेत्र रामनाथाने रामनाथपुरम मुण सांगत गुणो 50 किलोमीटर ते कड तागेल अधीन सुच दवळी आहे कलिंग प्रभू म्हणे कोलसिलो आम्ही ऐकिने रे कालिकीन मला रे कलिंग प्रभू म्हणून सांगून ब्रिटिश नाही डच सरकारांत होड एक पोस्टार असेल तो अंग येतालो अंग इलोलो अंगेमच्या आणि ताका दवळ दिसून ताका सारकी दिसना ते शिप्पार एमचेना तान आक्रमण केलें दवळाक थकळ्ळें मागीर दवळ गोपूर आशिल्लो ताण लेकीन खंचकेची तान आक्रमण केलें मागीर चूक जाली मागीर तो उपेन स्वाम्याल चमकलो प्रथम उपेंद्र स्वाम्यान ताका तू वडे ओड चूक केल्या वय धवळाकच ताका मनावर ना तरी चूक ते खातीर ताका एक महादेवळा प्रतिष्ठा कोरका म्हणून सांगून
कोचिंग करून दिली पर्ण महादेवळ मागीर हांगा ताणें हांगा कोणाक रामनाथाक आमगेले कोणाक आमगेले देवाक प्रभू रामचंद्रा प्रतिष्ठापन करून दिलेलो उपेन स्वाम्यांनी हाजी काल न्हय आनी ह्यो शाखा मोठोय तेच काला जालोलो तेंच कितली वर्ष आमगेले हातांदूच पळया कोणाक स्वे कितलेच आमगेले कितले अभिमानान आमकां सांगयात इतूल व्हड क्षेत्रांत तांतू भितरी रामचंद्र अनेक दवळ एक आमच्यो देव म्हणल्यार रामचंद्र रामा निमित्त हे क्षेत्र प्रसिद्ध जालें न्हय तांतू भितर आमकां आराधन करचें तशें जालें गुपेन स्वाम्याल कालाक मागीर प्रत्येक स्वामी माधवन स्वामी येयलेलो सांगा काशी हिंदू अकाडेमीचेर ते वेळेर हांगा रब्बिलेले खंय बाणगंगांत हांगा काचेचे हे आज काल असेल मोठ नाही राह्याल दुखून मेळ्ळलो अशी नाही आमकां न्ही का चांग एक संबंद हांगा ते वेणू बांधवा प्रतिश्ठा कोरका जाल्यार कशी कोरका म्हणून हांगाचे येवन ते वेळेर सुगृदेन स्वाम्या पत्र बरयलें आसा तुमी काशी कशें केलें आनी तें आमकां एक विधी विधान दी ते वेणू माधवा प्रतिश्ठा केलेलो आमगेले जनान हांगा भितर आम्ही आज रामनाथ माद्रपाय म्हणतात ते कडे वेणू माधव वसतय सेतू माधव वेणू माधव नाही वेणू हांगा प्रयागा सेतू माधव असा ते प्रतिष्ठा केलेलं आमगेले आनी आमगेले बड ब्रह्मान माधव भट्ट म्हूण आसा तागेल व्यवहार आशिल्लो तुमी एक पळोवंक घेवन का तें धवळ अशी सांगचे न्हय रे आमी मनाक गेलो मस्त आमी सांगू वचना ती तशी आमकां एक व्हड एक क्षेत्रांत आमगेल भितरी रामनाथ भितरी आमगेल रामचंद्र तशी व्हड एक क्षेत्रांत आज आमी आसा ती शाखा मोठ ते वेंकटेश देवालय लागींच पळया तिरुपती तशीच कितले आमगेल मालगड स्वाम्यांनी पुण्य केल्या दुसऱ्यांक कोणाक आस की आज आमकां विंगड विंगड मस्त आमकां कित्या रे आमगेल्यान तूं आमकां जालें नास हे सर्वे दिलें कोणें मालगड स्वाम्याल तांगेल तपोबलान आनी खंयचेय न्हय तशें आशिल्लें रामेश्वरमांत एक मोक्काम जाता आनी हाज्या फुडें एक 10 वर्स फुडें म्हणल्यार आमच्याक जे आमकां स्वामी फुडें मस्त येताले मागीर हांगा नास्तिकवाद चल्लो तें देखून स्वाम्यान हेंची उण केलें स्वाम्यानी सांगलां आमगेली कित्या तुमकां कळच्या पुरो पळया संस्कृत म्हणल्यार तांकां कोप जाल्यार संस्कृत कोप ते पार्टी नांव कशी म्हणल्यार द्रविड मुन्नेट्ट कळगप द्रविड शब्द संस्कृत पहा कन्नड न्हय कशें तमीळ न्हय मागीर आमकां हे पद मोक्काम आसा विशेश जाम कितें मस्त जाणांक घेनाताय स्वामी अशी तशी म्हूण सगळें सांगिना कोणाक घेवचे नाका आमी आमी जाण सांगिना कोणाक नाका रे आमकां एक 10 दिवस सोडा तुमी कारण तें ज्वेलरी आमगेलें कितें प्रितीन येयला तुमी बेंगलोर आशिल्ली 5 म्हयने तुमकां आयकळटा जनपद कितले आशिल्लें कितले सेव आशिल्ली पुरा आशिल्लें मागीर बरोवंक जिवें तांकां जवाब दिवंक जागोत ना दिले आनी आमकां समा जवाब दिता ते आमी जवाब दिल्यार साश्ट मठा चरित्रीत म्हूण मनावरा स्वामी खंय खंय गेल्ला ती खंय खंय वच्चे न्ही म्हूण तुमी मनावरा
स्वाम्यानी ती कोरका म्हूण आमकां सांगोतस मनाक गेलो तुम्ही कोणाय लेक्च नाका गोत ना तिला उलोव नाका ती काली पेरी येयलेले मनशांनी मठा विशयी उलोवचें गोत ना तिला उलोव नाका स्पष्ट सांगतात आमी और स्वाम्याली एक पंत निमगी ना एक मनशान इत्ते स्वामी स्वाम्यान खंय वचात खंय वचात मरे मन ना कशें आसता ताका समजान वचें आज काल आमी समुद्र स्नान केलें हो स्वाम्यान समुद्र स्नान करचें वय बा करूं नज न्हू आमी समुद्र स्नान करूं नज श्रेष्ठ स्नाना भितरी अत्यंत श्रेष्ठ स्नान म्हळ्यार समुद्र स्नान म्हूण शास्त्र सांगता आमी नाही गंगा स्नाना पशी श्रेष्ठ अर्थवाद आसच्या बरो वय कारण कितें म्हणगोतस की ना नवा सर्व नदी येन मेळची खंय समुद्रांत तवळे ताज्या पशी ओड स्नान खंयचें रे तें देखून धर्मशास्त्र सांगता सर्व नदी मेळचे एक समुद्र स्नाना निमित्त सर्व नदी स्नान जाल्या म्हणकी जाता तें ताजें फल गंगे यमुने कृष्णाय गोदावरी कावेरी पुरा तें समुद्र स्नानान आज आमी समुद्रा वतात कसन खंयता सनबात सी बात न्हय फॉरेनान तें न करचें आमगेल भावन विंगड ताजी भावन एका विशय वय न्हय मनावरा फुडें गांवांत तूं केलो आसा ती आमगेल ब्राह्मणच दुसरो ब्राह्मण आमगेल समाजाक तांणी एक कंकूच आशिल्लें आजी एक 5-6 वर्ष जावन न्हू आमगेल तांणी आमची गेल्यान सांगितलें स्वामी आज ते कंकूच गेल्ल्या स्वामी आम सांजी की उण जाल्या स्वामी मला गेलो तुमकां ते गामतल्यान मस्त जाणांनी सांगितलें आमगेली आत्ते जाल्यार मस्त स्वाम्यान पयर बेंगलोरांत वचूचें एक मेळका आमकां कोणाक मेळका नाका आमकां फुरसत ना आमकां कोणय नाका मस्त जाणांनी निमगेन मस्त प्रेशर केलें आमकां खंयचेय ना आमी जाल्यार आमगें काम जालें आमगेल्या स्वाम्यान खंयची केल्या की ती जी पॉलिसी आमगेली आमगेले विंगड खंयची पॉलिसी ना पा कळ्ळें कित्या आमी सांगू लयलें ना मस्त असं सांगच्याक आमी मागीर मस्त सांगनात मनाक गेलो तुका आतां सांगिना कसन तें जेवण खाण आमी शुरवेकर सांगला आडंबर न्ही केलें आमी देयांत पळय तेवळी सांगला प्रवचन तेच वेळेर ऐकल्या कळतना खंयच्याक मृतिका विसर्जनेक आजे वेळेर ताजे वेळेर खंयच्याक आमगेल्या समाजांनी देव धर्म जामका आचार विचार वरका थियरीन सांगल्या जायना प्रॅक्टिकल कोरका आमी आतां तोंड फुटमचे तशें आमगे घरान उलोवंच्या गेल्यार मस्त जाणांक कश्ट जाता न्ही मनाक गेलो मागीर तांणी तोंड धांकून धामका जाता न्ही मनाक गेलो तुका लॉजीक कांडा पड शिकिल्ल मनीस आमी आमकां माधवांक एक सांगचें गोत्तस की ना की आमी सांगता तुमकां प्रच्छन्न वेश तार्किकाः आमकां माधवां सांगचें तुमकां कळना जाल्यार आमी सांगून दितात तर्क म्हळ्यार तें म्हणल्यार तुमगेन तर्क न्हय हे वकील आसता लॉजीक व्हड लॉजीक शिकिल्लें आमी कोण माधव तर्क म्हणजे शास्त्र म्हळ्यार तें आमी सांगचें न्ही रे अद्वैतीन आमकां सांगचें उतर मनाक गेलो तें शिकिल्लें आमी असो आमी विशय गेले नाही अशी सांगीन खंयचेच आसा जाल्यार चांग मन्न मनं बोले मांगल्यम मन्न चांग सुका मन्न चांग आसा जाल्यार चांग जाता
तशीच हांगा एक करता ती मोक्काम कसं की एक चांग रुपार जाम काम कित्या मस्त जाण नाका हिंगलें न्ही कसं नाही हांगा सौकर्य करू कष्ट समजे सानू मोठ येयला रापच्या वच्या कष्ट अस नाजला मस्त जाण भायर सर आनी गेली एक 10 दिसान सोड रमकाम मना गेलो तुका ಹೊರ್ತುಕೊಳ್ಳುವ कित्या कसं रे असो त्या संस्थानाचेर प्रीती दाखयता आता पळयल्या री आता ताणें सांगीन 40-50 भिक्षा खंडीत आजी देवाल सेवा करची वाडल्या कारण कितें आमगेले देवाल सेवा केल्यार ती देव अनुग्रह करता देव मेळटा ಎಲ್ಲಾರ ಕಮತಿ ಮನಸ್ಸಿಲ್ಲ ದೇಶ ರಾಜೀವಾಲ್ ಮಾವು ಚಾಟ್ ಡಕ್ಕೊಂಡು ವಾಜಿನ स्वाम्या नमक शुरवेकाची भिक्षु मात्र केला पुरो मागीर एक कळ्या मागीर अभ्यास जमका न्हू यो येयलो स्वामी आम सगळं मिगेल सेवा केल्या देवाली मस्त सेवा केल्या स्वाम्यान मुखार पवमान न्ही सेवा करची तशी आरंभ करची तशी दिमगा अरे करता ती आता प्रारंभ केल्या मात्र मिगेल चेडू बाळान गेल्यार ही म्हाका सेवा करून म्हाका बर केल्या मिगेल चेडू बाळांनी ती सेवा करून म्हाका बर जमची तशी जामका स्वामी मुगेल चेडूवांक पिळयेंक खबर या रे कोरया रे आमगेल चाट सी असेल आमगेल चाट दाखोवन असेल तागेल पुतू येतास सांगेल तत्व देवाल सेवा करून देवान कळत नाय आमगेले रिणांगलचे म्हूण ना तुमकां एक अनुभव आशिल्लो विशय एक उदिल्ला रे 4 देवना 3 दाण वचूं ना आमगेले कितले की लोकांक सांगिना आसा ಕೆಲವು ಜನ ನೆಂಚಸ್ ಮಠ ತಗಲ್ ವ್ಯಾರುಣ ಜಲ್ಲಾರಿ ಯಾಕೋ ಲೈಲು ಆಮ್ಗೆಲಿ स्वामी व्यारुण जल्ला काय ना रे देवा मुखार एक नमस्कार घाल वच तू हिन देवाल मागून वच ताणे एक दंड नमस्कार घालो चमकलो ताणे अनेकल्या व्यारुण जल बना गेलो मागीर तो 4-5 जनां लेंचे ताणे केदना मठ आयले जाले ताजे वर्तुकी ताका व्यारुण जल्ला तमार सांगचे न्ही आमी सत्य जावन असेल विषय उदंड तगली कशी त्यांनी सांगिना देवाल कशी मागताय की तो चलासिता तशी हे मोक्काम एक चांग रुपार जामका हे वेळेर आमी काय सांगिल्ला शंगाभिषेक कोरका आमगेली स्वामी एक शंगाभिषेक शंगा गावता तो शंगाभिषेक जायत रे आमी मला कळशाभिषेक करचो शंगाभिषेक जायत आमकां ते एक बाकी दी गा कित्या ते शंगू एक घरांत पंपचे तशें आमकां एक प्रसाद घरांत आसचे तशें आमकां एक क्षेत्र उडगासा खातीर मागीर कसन की एक सुंदरकांड हवन कित्या एक गांवांत दुखून सुंदरकांड प्रारंभ जालें न्ही आमी कोणाक मना वर्णी महाभारतांतून रामायणांतून सार हिंगल्या रे सुंदरकांड सुंदर जावन आशिल्लें सुंदर जावन आशिल्लें आनी सुंदर म्हळ्यार कपिल कांड प्रारंभ जालें खंय हांगा दुखून कित्या सीतान्वेषण कोण आमचे खबर ती सुंदरकांड आमची प्रधान प्रारंभ जालें खंय एक क्षेत्रांत अंत्येच्या तांकां पुरो हंपीन मला थंय जाल्यार हांगा दुखून हांगा येवन सीतेक मेळ हांगा दुखून लंके वचून सीते मेळ सीता लंका दहन कोर वापास हांगा येवन हांगा ಒಟ್ಟು दुखून वानराल ಒಟ್ಟು थंय वच मेळचे थंय वता सुग्रीवाल तोठा वता फळ खाता त्या पुरा मिलिटरी भिता ती तवळी सुग्रीवाल सो काढता काय भीमका नाका संतोष घेऊन येयला खबर चांग संतोष हा खबर घेऊन येयला यो कोण हनुमंतू ते खातीर तो खाता तगेल तोठा दुखून फळ खातास उद्यान दुखून ते बरकान आसा म्हळ्यार प्रधान हांगा दुखून प्रारंभ जालें ते सुंदरकांड तशीची रामान हांगा प्रतिश्ठ कोरून रामनाथाक हांगा दुखून भायर सोरून थंय वचून अयोध्या पदी जालोलो तो जाल्यार चांग जामकां तागेल पट्टाभिषेक जाल्यार
आयच दिसा जल्ला देवान परमात्मान चांग रुपारी चांग मनान केलेल्यान संतोषान स्वीकार करून कित्या आज आमकां आज एक संतोशा विशयी कित्या 500 वर्ष ज्यांनी 1000 वर्षां लागीं जालें तसन की राम आमगेले अयोध्यापदी रामचंद्रान एक देवळ जातस कितली वर्षांचे आमगेले मनान तुलिच्या कितले विश्वास सनातन धर्मांत विश्वास दवरची प्रीती दवरच्या आशा एक जनान कितले कष्ट काण एक इश्टीक पावन कित्या तांतू भाग घेमका ताजे रामाल परत प्रतिश्ठ जमच्या सपरा दिसाक आनी कितले 1.5 महिने मस्त दिना व्हड कित्या रामान आमकां अनुग्रह कोरका कित्या राम राज्य जे आमकां पळया राम जाल्यार उदले राम राज्य कोर न्हू ताका उलोवंक जाय आसीन खंय भजन कृष्णान कोर न्हू आसीन न्ही ताका सगळें कान दिमचे ना बरोवच्या बरोवयात कितले बरोवया आमी कितें कोरका म्हण आमकां गोत तस कोणेय मना उरचें ना कांय मना गेलो बाय आमकां कशें कोरका म्हणून गोतस असो सांगेल वर्थो रामा जाल्ल्या खंय कृष्णा जाल्ल्या खंय आमगेल स्वाम्या केल्या खंय सुकृतेन स्वाम्या केल्या खंय सुकृतेन स्वाम्यांनी एक गांवांत गेलेले खंय पा मना गेलो आमगेले स्वामी आस थंय वच्चे आनीक व्हड एक पत्र पेटयल्या स्वाम्यान सुकृतेन स्वाम्यान पत्र वाचचे ना हे तेंचे गांवांतून पोस्ट कसं पाहिजे मग कसं की गोंधळ म्हणून कळलं स्वाम्याक तवळ येना और स्वाम्याने ती केलं ते पत्र काढ निप्पेन दिम करचे ना स्वाम्यान तें पत्र पळोवन कसलं की गोंधळ मागीर स्वाम्याला सांगला जालें न्हय कळ्ळें बेत्तिलें बेत्तून जा म्हणून पळोवन जा न्ही एक व्हड एक मनीस सोळा चित्र सोळ्या तांतू व्हड एक जळार सोळ्या त्या मनशान रगत पिमचे आनी एक सान जळार सोळ्या आनी व्हड जळार बरें आयिल्ले म्हळ्यार और स्वामी सुकृतेन स्वाम्यान नांव आनी सान जळार म्हळ्यार आमगेले स्वाम्यान नांव मनावचें न्ही तो मनीस म्हळ्यार समाज समाजा रगत पिमचे बरें ना म्हळ्यार हे आशिल्लीच मना गेलो बस बरें स्वाम्याला काला की असं इथे ऐके बी की जावन गोंधळ जालो ते मस्त जाले हे आशिल्लीच असो आमी सांगता ती तशी प्रितीन तुमी कित्या देवान आतां रामराज्य आनी त्या रामाल निमित्त आमगेल मन्नान तुवें राम प्रतिश्ठ जा आमकां थंय प्रतिश्ठ जाले ना रे रामान आमगेल हृदयान प्रतिश्ठ जा आमकां हृदयान प्रतिश्ठ जाव न्हू आमगेल धर्मान प्रीती आमकां धर्मान प्रीती येयलेल्या जाल्ले ना धर्म करचे प्रेरणा येमकां प्रेरणा येयल्या जाल्ले ना करचे तशें जा आमकां धर्माक रामान दाखयन तें सिद्धांत कसले कितले कश्ट वो धर्मांत कसले व्यतिचलन जमच्या ना व्यतिचलन जमच्या ना कितले कश्ट येयल्या राम तो धर्म सोडलो वताणे ना मनुष्यावतारस्तु मर्त्य शिक्षणम मनुष्यावताराचे लक्ष्य म्हळ्यार तें देवा खंयचे ना नत्रिल्यो श्लोकेषु न किंचित अस्ति म्हूण देवूळ सांगता म्हाका कसले ना जाल्यार आमी करचे तशें आमकां ते खातीर आमी करता म्हूण तशी रामान दाखयन रामाल प्रतिश्ठ जाल्यार जालें ना तें आमगेले सगळे भारतान आमगेले सनातन धर्म उद्धार जा आमकां उद्धार म्हळ्यार वेरे आमकां आमी तशें देवान अनुग्रह कोरका मात्र न्हय आमगेले समाजाक देव धर्म देव सांगच्या स्थानाचेर प्रीत विश्वास वृद्धी जमचे तशी देवान अनुग्रह करून सर्वेय केलेल्यान देवान संतुश्ट जावन व्हड क्षेत्रांक गेल्या तुमी येयल्या ती प्रत्येक गांवांत कोणी जाल्यार येयल्या ती एक दोनी म्हळ्यार नाका मिल जाल्यार मनाक गेले नाका मिल वायट न्हय व्हरतू आनी ताका कितें मस्त कश्ट दिता मॅनेज करूं तशी प्रत्येकल्यान येयल्या देवान तांगेले ती स्विकार कोर प्रत्येक गांवांत जाल्यार देवान भर कोरका आनी विशेष जावन देवाचेर विश्वास वृद्धी करून देवान केदनाय समाजा राखचे तशी आनी खंयचेय रुपार आशिल्लो काळू कसो तो धूर करून उजवाड दीम विशेष बरेपण करून तेमकां समाजाक तशी देशा जाल्यार बरेपण करून तेमकां म्हणून व्यास रघुपती नरसिंह आले तशेंच हांगाच्यो देव म्हळ्यार
सेतू माधव आले तशीच रामनाथ आली प्रार्थना करून तंतु मात्र नाही ओढती आग केलेल्या सर्व गुरु परंपरेन तंतु सुकृदेन स्वामी आले वरदेन स्वामी आले बोनेन स्वामी आले वरदेन स्वामी आले सुकृदेन स्वामी आले अमगेल स्वामी आले महाचैतन्य अंगड प्रार्थना करून विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगी